आतुन साईबा पोडला दो नीरांशे वटोला मोझे अन्नु खोले सोरुप मोझे बोंगले काकुत मोची कोर काकुत मोची कोर काकुत मोची कोर काकुत मोची कोर साईबा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू प्रार्थुया सदैस परा आमच्या बापा आत्मिक दुस्मानालागी झुज करच्या आमच्यो वाईट मंडावण्यो आम्ही दोवान दोमावून दवरूंक जाय ह्या खातीर प्राचीन काळाची दणबण आमी आयज सुरू करता ती शेवट पर्यान भक्तीन सांबाळूंक आमकां बळ दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणयेच्या झुजान आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासो चलयता सासनाच्या सासनान जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो आसणी सर्वेस पर अशें म्हणटा उपास करून रुडोन करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान मोजेशीं परतून येयात तुमची आंगवस्त्रां न्हय तुमची काळजां पिंजात आनी तुमच्या सर्वेस परा देवाशी परतून येयात कित्याक तो मोबाळ आनी काकूत काळ वडी वडे सोसणिकायेचो आनी दयाळ काळजाचो खास लायल्यार पर्यान आपुणूच चुरचुरता कोण जाणू जाय तो घडये तुमचेशी वळत आनी काकूत दाखोवन तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सर्वेस परा देवाक समर्पूंक एक ज्ञान आनी पिणें दवरी सियोनांत एक तुत्तुरी वाजोया एक पवित्र उपास फर्माया जमत भरात भरची एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात जाणट्यांची समाज भरात भुरग्यांक एकठांय करात दुधाच्या माळांत पर्यान नवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी ओखलेन आपली लग्नाची भास आंगणा आनी वेडी मदें याज्ञिकांनी सर्वेस्वराच्या मुनयारांनी रुडोन करून म्हणचे सर्वेस्वरा तुजे पुरचे भोगोस तुजें दायज केन्याचो माल जावंक निर्मूल नाका ताच्यो मुस्कुऱ्यो करून तिका राष्ट्राच्या हातान दिवंक नाका तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रा मदें कित्याक म्हणटली तेन्ना सर्वेस्वरान आपल्या देशाच्या मोगान बरोवन आपले पोरचेची काकूत केली देवाचें उतर ये काकूत कारा देवा काकूत करून दाखय बोकण वाळ्या देवा गुन्यांक पुसून उडय पातकाचे खोत दून म्हाका नी तोळ तूं कोर रे बांदलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर म्हजो गुन्यांव खरोच आयसां वळखून घेता सदांच म्हजें पाथो म्हजे मुखार ठेवता तुजेर चुकलां सायबा
तू कत सुख मन केला तुझे नोद्रिंजे वाहे अवे साहिबा केला निर्मूल काली सुरोचून गल तू ओडन मोजा तिरमोण गोडून देवा परतून तू दी माका तुझे कोडचो माका तू भायर घालून नाका तुझो ओवी तोत्मो साहिबा काडू नाका. भाग्यवान पौलून कोरिंथकारान बरयलेले दुसरे चिठी वेले वाचो. भाव भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खुद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता, देवाशी परतून येया. जेसूक कसलेंच पातोक नासले तरी तांचे सोबे आनी देवाचे प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातोक जाय सोकेलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारतां, तुमी देवाची कृपा घेतल्या ती निरफळ सांग दिवं नाका. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांव तुजो उलो आयकलो आनी तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर ये सर्वेस्पराचे उतोरायका आयस तुमची कालसा दारूण करू नाका पूण सर्वेस्पराचे उतोरायका सर्वेस्पराचे उतोरायका. सभेस पर तुमचे सभे आसूं माते बापर म्हणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून आपल्या शिसांक म्हणे सुत्राय दुरात तुमचे बरे करून मनशांचेर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाका, ना जाल्यार स्वर्गार आसता तुमच्या बापाची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुत्तुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करता. हांव तुमकां खरें सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं हें बीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुपीत केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करता तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाका. लोकान आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडान भितर वच आनी दार गांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसता, तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवचें न्हय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवन ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरें कोणी सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय फोगर गुपीत आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिसती पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धूव आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे मोगाळ भाव भयणीनो, आयची दोन वाचपां आमकां सांगतात सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. हो प्राचीन काळाचो वेळ जावन आसा आमकां आपोवणे देवाशी परतून येवंक. कित्याक आमी येवंक जाय?
सोयल प्रवादी म्हणटा देव मोवाळ आनी काकुत्सा फुडें सोसनिकायेचो दोयाळ खालसाचो. पावलू आमकां सांगता शुभ वेळ परतून येवचो देवा सोडचें. शुभ वेळ तो वच, तारणाचो दीस तो ओच, तो आमी देवाशी परतून येवंक जाय. आनी जेसू आमकां सांगता आमच्यो बोऱ्यो कोरण्यो मनशांक दाखोवंक न्हय पूण देवाक दाखोवन आमी करूंक जाय. तो जरी तर आमी दान दिता वो मागणें करता वो उपास करता तें लोकांक दाखोवंक न्हय पूण गुप्तीं करून तें देवाक पळोवचे खातीर देवान पळोवचे खातीर आमी तें करूंक जाय. तेन्ना आमचो देव बाप आमकां व्हड मसुरी दितलो. हें सगळें करूंक आयज आमी देवाची कृपा मागोया. आमेन. भाव भयणीनो, प्राचीत करून आमचें जिवीत बदलून आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबर घालून वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागूया. देवा आमच्या दोयाळ बापा, खालते जाल्ल्या काळसाक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय आनी पातोक रडून प्राचीत केल्ले पळोवन तूं समाधान जाताय. तुज्या दोयाळायेन आमच्या मागण्यांक कान दी. वो गोबर घेतल्या तुज्या चाकरांचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आनी प्राचीत काळाची दोनवण शेवट पुर्यान सांबाळून तुज्या पुताचो पासकांचो गूट नितोळ कालसांनी समरमूंक आमकां पावय. हें आमी मागता जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उगडास दोर मनशा तूं दूर आनी परतून तुजी दूर सातोरी सर्वेस्परा मुखार पातोक आमचे रडया सर्वेस पर देव आमचो दयानी कोणवाळो तुजे परचेक बोगोस तुजे कीर्तन करूं तुजी किर्ती गावूं जिद्दी म्हाका देवा काकूत करा देवा काकूत म्हाका दाखय बोकणवाळ्या देवा गुन्यांव पसून उडय. तेन्ना पातोक रडूं फुर्सत मेळो ना जाय देखून आतां सामी नवें जिवीत दोर्या सर्वेस परा देवा आमची मागणी तूं आय तुचेर आमी चुकल्या आमची दया तूं कोर देवा सोडवणारा वेगी आमकां तूं पाव तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार सायबा. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या प्राचीत काळान आपलेपण सोडून सेवा करून आयते म्हण आनी देवा मुखार नव्यान आज सोडून काकुत्कार देवाचे कृपेची आमकां गरज. ह्या वेळार थोड्या मागण्यां वरवीं हीच कृपा आमकां मागूया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकुतकोर आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बापाचे काकुतीचे मुखामळ आपले पोरचेक पोरगोट करून आपल्या जिवितान हेच मुखामळ वळखून देवा सोरशिल्ली पयस केल्यान तांकां नव्यान पोवीत सोबेन येवकार दिवंक बापाची कृपा तांकां मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकुतकोर आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरचेन आपल्याची सेवा करून निवाडून आदल्या ते सोमसून घेवन आपले पॉयंट पयस दवरून उदरगतीची पावलां मारूंक तांकां बापाचें बळ मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकुतकोर आमच्या तरणाट्यांनी देवाक आपल्या जिवितान खेरीत सुवात करून जिवितान निराशीपण येता तेन्ना ह्याच काकुतीच्या सागरांत जिवीत मेळटा हे जाण जावन कालजी दारपणान आव्हानाक फुडो करूंक पवितात्म्याचे बोल तांकां मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकुतकोर आम्ही सगळ्यांनी या कुर्पेच्या काळांत भितर सरताना आमच्याच काळचा मनान बदलणी करून देवाच्या मोगा सोडशिली पयस केल्यान जाल्यार संदान संस्कारांतल्या देवाच्या मोगाची उब नव्यान घेवन आमकां बापाची काकूत मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची काकूत कोर आमची खासगी मागणी आता आम्ही करूया काकुतकारा बापान जिवीत बदलून नव्यान तुजेशी येवंक आमकांच तूं आमकां आपयताय ही थोडी मागणी आमी तुज्या पांयाशी दवरल्यार तुजी खोशी जाल्यार ती आमकां फावो कर आनी नव्या जिविताक वेंग मारून तुजी कृपा आमकां दी हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन पेटोयतावी आमची दाना त्याच बराबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदाना बद्दल सोम्या आमची मना सर्वेस पोरा सृष्टीच्या रोच नारा उदारपणान उंडो बेजोयता प्रितुमिंदिरा मनशा वावरान केला तो सातोरो जिविताचो उंडो सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां देवाक सोय सोय
सर्वेस्पोरा सृष्टिचा रोचनारा उदारपणं नक्षरोपेतोयतां नक्वालिन्दीनां मुञ्चावरन केरा तो सातोलो आत्मिक्पीमोन सस्न सस्नं देवाक्सोई सोई सस्न सस्नं देवाक्सोई सोई। प्राचीन काळाचे सुरुवे ओयोद आम्ही तुका दोबाजान समर्पिता प्राचीता प्राचीताच्या आणि प्रीतिमोगांच्या कोरण्यांनी आमच्यो खोट्यो वंडावण्यो दमावूंक आमकां बळ आनी आधार दी अशें पाकांतली नितळ जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समारंभांत भक्तीपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्पोरा कोवीड बापा सर्पोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकारी आनी सतताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोडवण दिताना ओगुणाचे तूं बळ मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सासनाचे इनाम आमकां दिताय त्याच जेसू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा तांचे सांगाती आमचे ताळे वेळोवन आमी तुजी स्तुती कायता नलबारांचो सर्वेस पोरतूं सोर्गांनी संसार बोरण्या तुज्या वैभवान उंच सोर्गी तुका सोय सोय सर्वेस पोराचे नावी बाबा खरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्रत्वान धाडून इंगणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशेन कश्ट मरोन ससून वेचे हाबी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर तुमची तेच पयली जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आणले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत
पाखाचे बोक्सोने मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस मुनशा पासत ते वारवतले एमोचा उगडा साक कोरा। बापार्थाचो गुड पर गटुया जेसू मेलो जेसू जीवन सारा जेसू नव्यान येतोलो। बापा जेसूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि अजिविताचो उंडो आणि ई सदमणीची काल्स तुका समर्पिता। तुझे मुखार येऊंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केले देखून आमी तुका विनवासतां आनी जेजूची गूण आनी रोगो चेपतल्या आमा समेस्तान पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सवेस्परा आपली पृथ्वीचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाजीवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोल चोलीत मुखामोल पळयूंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव। आंकवार मारिये देवाचे माये सांगा ती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन धरून दिता आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुझी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी। त्याच जेसू वरवी त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पोत्रीदार बापा सर वड्डन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सरगुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना दीप येवन म्हणया आमच्या बापा सोदीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो किरासा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची भाका बोगस आनी आमकां तालीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभा। सगळेच परा सोड वायटांतली आमकां निभार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सगुंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बर्माशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदारकाकुतीन सोर पात्रांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय कित्याक राज वटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान समया जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतान म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पाकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या भावार्थाचेर दिसकार आनी तुजे खुशे कर म्हणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसू एकामेकाक शांती दिवया। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताचे कुळी आनी रक्ताचे मिसळ नेवटवी आमकां ती सेवतल्यान सासनाचे जिवीत मेळो। सोमिया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक जाता ती आमचे जोडटी आनी खास हाडी नासा पूण तुजे काकुतीन आमच्या अत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाना पयल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान
म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ चेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवयी घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी यत्न्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटन राव. तुजे सोदशिलो पयस सावन केदींच निर्मिनाका. सोमयाचे सू ये तूं ये म्हज्या काळजान रागोंक ये. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय, हुस्को करिनाका. देवरोच नारसर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो, सगळेंच दितलो तुका. नदर तुजी वयल्यानुबार, सुखणी खेळटा पोळे अंत्रोळार. गोपिनांती लुविनान दोनान बोरिनान, तोरी तांकां कांय सुणेना. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय, हुस्को करिनाका. देवरोच नारसर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो, सगळेंच दितलो तुका. सर्पद वेदारा आनी काकुतखारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवरिनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंत आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. आमकां अत्मीक कोटाय फावो सावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोमया गोरमी प्रार्थुया. सगळेच पोरा आमच्या कोण बळ बापा, प्राचीत काळाची आमची दोनवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमच्या अत्म्याक आनी कुडीक ओकोट मेळच्या. आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बळ मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस पोर तुमचे सवें आसूं. सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी गोविंदात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येया क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुज्या गोपान माये आमकां बाळगून दोवोर. तुजो दुखी माये मोगान बापाक वोपताय. जेसू बोरी आमकां माफी सोडून घेताय. तुज्या गोपान माये आमकां माळगून तो. बरी सांज आनी बरी रातीव आनी आमचेर भरपूर वेसांव तो. आमेन.